म्हापशेच्या कदंबा बस स्टँडाची अवतिकाय जाल्या. रस्त्यार डांबरा बदला फोंडकुलाच दिसतात. कितलीशीच वर्सां आश्वासनां दिवन दिवन आजुनय कसलेच उदरगतीचे काम जावंक ना. रस्तेय जाग्यार पडूंक ना. आता सुवातेर उदरगत जातली खंय संबंधीत अधिकाऱ्यांनी केल्ल्या पळोवणे उपरांत सुदीप तामणकारान सांगले. पूण खऱ्यांनीच कामां जातली व्हय काय परत आश्वासनांचो पावस घसघसून वयतलो वेळच सांगतलो. सध्या मी आसा म्हापशेच्या कदंबा बस स्टँडाचेर. हो जो बस स्टँड आसा हो दिसान दीस आमकां बुरसो जाल्लो दिश्टी पडटा. कित्याक तर हांगा आमी पळोवपाक शकता रातच्या वेळार लोक हांगा पिवपाक बसता. तशेंच हांगा वयता थंय आमकां कोयराच्यो राशी दिश्टी पडटा. तशेंच हो जो बस स्टँड आसा थंय जे लोक जे पॅसेंजर हांगा रावतात तो जो एरिया आमी पळयशे जाल्यार तो केन्नाय कोसळपाक शकता. कित्याक अशें आमी इन्सिडंट पळयला फाटीं पेडण्यां सुद्दां असोच इन्सिडंट जाल्लो आनी थंयचो जो स्लॅब आशिल्लो तो कोसळून एकट्याक दुखापत जाली. तशीच परिस्थिती हांगा जावपाची सरकार वाट पळयता काय कितें हो व्हडलो प्रश्नचिन्ह हांगा आसा. तशेंच हो जो बस स्टँड आसा आमी जेन्ना हांगा एंट्री मारता थंयसरलो जो रस्तो पळयशात तो एकदम पिड्ड्यार आसा. ताचे खंय तरी डांबरीकरण हें बेगीच्या बेगीन जावपाक जाय. तशेंच हो ओवरऑल जर बस स्टँड पळयशात हो एकदम बुरसो जाल्लो आसा आनी संबंदीत यंत्रणेन जाता तितले बेगिना हाचेर कारवाय करून रिपेर करपाची गरज आसा. कित्याक तर हांगा कितलेशेच फावटी इन्स्पेक्शनां जाली, कितलेशेच फावटी ऑफिशियल्स जे आसा ते हांगा येवन तांच्यांनी हांगा पळोवणी केली पूण ती सुदारणा बस स्टँडाची जावपाक जाय आशिल्ली ती आजून लेगीत जाल्ली ना. सो जाता तितल्या बेगिना संबंदीत यंत्रणेन हाचेर कारवाय करून हो जो बस स्टँड आसा हो रिपेर करपाची गरज आसा. म्हापसा वाठारात साबार समस्यांनी लोकांची तकली खावपाक लागल्या. आमदारान मुद्द्याचेर चर्चा करून प्रस्न सुटावे करपाची साबार आश्वासनां दिल्ली. पिड्ड्यार रस्त्यांक लागून लोक बेजारल्यात. कितलेशाच अपघातय जाल्यात. म्हापशेचो कदंबा बस स्टँड सारको व्यस्त आसता. हाचेर खोलायन पळोवणी आनी चर्चा करून संबंधितांनी दुरुस्तीचे काम जातले म्हण सांगला खंय. बस ओनर्स असोसिएशनाचो अध्यक्ष सुदीप तामणकारान पत्रकारांक कळीत केले. म्हापसा बस स्टँड म्हाका दिसता 30 वर्सां तरी पोन्नो आसा. 30 वर्सां तरी जाली आसतली म्हणून ताजे स्ट्रक्चरल ऑडिट करप म्हत्वाचें आसा. कारण ताजी स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी रिपोर्ट घेवंक जाय. कारण म्हाका दिसता ताजो स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी रिपोर्ट काडत जाल्यार ती डेमोलिशनाक खंय तरी पावले आसतली बिल्डींग. ताजे जर आज आमी पळयत न्ही जाल्यार सगळे कडेन कुडके पडटा भितर. हे आतांच न्ही म्हाका दिसता वर्स भर पयलीं सुद्दां तुमी रिपोर्टरांनी थंय वर्सभर पयलीं सुद्दां थंय हे केल्लो शूट केल्लें तेन्ना थंय म्हाका याद आसा की थंयचे स्पेशली आरटीओ कडेन बी लोक वता ते टॉयलेटीच्या भायर थंयच्यान व्हडले व्हडले कुडके थंय पडटा आनी थंय लोकांक बी दिश्टी पडटा भितरले. आनी लोकांक आरटीओन म्हणजे लोक यो वच चालूच आसता थंय. आनी कोणाच्या एकल्याचे एक दीस कुडको माथ्यार सुद्दां पडिल्लो आसा थंय आनी इजा जाल्ली आसा. त्या भायर संपूर्ण परिसर म्हणजे आमी म्हणटा कॅम्पस जर पळयत तो कदंबा बस स्टँडाचो जाल्यार थंय सगळे कडेन लोक थंय भायरूच हे कितें युरिनेट करता. मागीर थंय एक्चुअली सुलभ शौचालय आसा पूण लोकांक कितें आसा ते सांजचे ते पिवपाक बसता खूब जाण पळयत जाल्यार. स्पेशली लेबर जे आसा मायग्रंट जे आसा किंवा ट्युरिस्ट सुद्दां जे सादे ट्युरिस्ट बसीन येतात पळय ते हांवें पळयलां थंय बसता आनी थंय भायरूच कित्याक ह्या सायडीन चिकनाची बी स्टॉल आसा म्हणून ते कितें करता ते चिकनाचे फाटल्या सायडीन थंय बसतात सगळे जाण आनी थंय पिवंक बसता. आनी मागीर पिले की थंयच मागीर युरिनेट करता भायरूच. मागीर थंय घाण सगळ्या गार्बेज अशी डंप केल्ली आसा. एका सायडीच्या एंट्रन्सार पळयत जाल्यार फ्रूटवाले बी भायरूच बसता कदंबा बस स्टँडार त्या यार्डाच्या भायर. ताजेर कंट्रोल कोणाचोच ना. मागीर दुसऱ्या सायडीन जी एंट्री आसा थंय लेफ्टान पळय थंय अशीच आडगळ कशी पडिल्ली आसा. थंय पयलीं म्हाका याद जाता की जेन्ना शटल सर्वीस आशिल्ली बसीस तेन्ना थंय तिकेट कावंटर बी गेल्लो. तो तिकेट कावंटर बी तसोच पडून आसा आनी थंय मागीर लोक कितें कितें ते बसता न्हिदतात. ते मायग्रंट्स आसता ते मागीर जे भीक बी मागते आसता भिकारी ते बी थंय न्हिदिल्ले आसता रातचे पिवन बिवन. अशी वायट परिस्थितीन हो कदंबा बस स्टँड आसा. आनी कदंबा कॉर्पोरेशनान ताजेर लक्ष दिवंक जाय. आनी स्पेशली रोड सुद्दां आमी जर पळयत सगळे रोड ते पेड्ड्यार जाले. म्हाका खबर ना लास्ट हॉटमिक्स थंय केन्ना केल्लो म्हज्या यादीकूच ना. म्हाका दिसना थंय 15 वर्सां तरी जाली आसतली थंय हॉटमिक्स केला अशें म्हाका दिसता. तो कदंबा बस स्टँड म्हणजे थंय कंटिन्युअस बसी येता आनी बसी म्हणजे हेवी व्हेकल्स ते म्हणून थंयचो जो रोड आसा तो एक्च्युअली कॉन्क्रीट रोड जाय. पयलींच्या काळार कॉन्क्रीट रोड घालनाशिल्ले म्हणून तो तेन्ना डांबराचो घाल्लो पूण आतां एक्च्युअली ते कॉन्क्रीट घालूंक जाय. एक्च्युअली पूर्ण बस स्टँड तो मोडून नवो बांदपाची गरज आसा. कित्याक ती जी फुडें मुसुंडी कसो बस स्टँड बांदला पळय ताजो कांयच उपयोग ना. हांगा एक बरो तसो मुसुंडी कसो न्ही किंवा हांवें फाटीं म्हणिल्लें ती बस स्टँड न्ही तो मस स्टँड म्हणून म्हणजे म्हशी बी बांदपाक ते केल्ले आसता पळय पत्र्याचे तसो तो इंटरनॅशनल खंय तो कितें तो इंटरस्टेट खंय तो बस स्टँड. सो हो जो बस स्टँड आसा तो बरो कोण आर्किटेक्ट
दवरचो आनी बऱ्या भशेन बरो बांदचो तो सारको, म्हणजे दिसपाकूय बरो आसूंक जाय, युजेबलूय बरो आसूंक जाय. कित्याक आतां जो बस स्टँड आसा तो सामकोच वायट कंडिशनान आसा. जर बेगीन ताजे कडेन लक्ष दिवंक ना कदंबा कॉर्पोरेशनान जाल्यार तो स्लॅबूच खंयचो तरी कोसळूंक शकता. हो भंय आमकां म्हापशेकारांक तरी दिसता, अशी परिस्थिती आसा. 28 गाडयो ज्यो म्हापसा पणजे एक्सप्रेस म्हणजे जवळ जवळ त्यो शटल सर्व्हिसाचेर चलता, त्यो एकोमोडेट करच्यो गाडयो आनी कदंबाच्या बुथा वरसून हांगरसून सोडच्यो आनी पणजे तश्योच क्यू सिस्टमीन त्यो चालू करच्यो की लोकांक तेजो फायदो जावपाक जावो म्हणून. कारण कितें जाता, तेवटेन कदंबाच्या स्कुलाक चलता त्यो गाडयो किंवा आनीक खंयच्यो आसता त्यो हाडून लायल्या उपरांत आमचे आनी तेंचे क्रेशीस जाता. ताका लागून ते एवॉयड करपाक आनी खंय तरी पब्लीक ट्रान्सपोर्टान इम्प्रुवमेंट येवपाक हो आमी तांकां प्रस्ताव दवरलेलो. तो आमी सगळे आतां ते इन्स्पेक्शन करून मान्य केला. मागीर ज्यो एन रूट बसी आसतल्यो पळय, ज्यो वाळपयच्यान येता किंवा मोरजेच्यान येतात, नॉर्थाच्यान खंयच्यानूय येता, पेडणेच्यान येता, त्यो बसी काडपाक हांगरसून ही गेट मातशी रूंद करून हांगरल्या नावट्या त्यो वयतल्यो, जणू की त्या स्पॉटार त्यो येवच्यो ना आनी थंयसर जी किजिलां जाता ती एवॉयड जातली थंयसर. सुदीप बाब, म्हाका एक सांगा, आतां आमी पयला इन्स्पेक्शनां खुबशे फावटी ह्या बस स्टँडाची जाल्ली आसा, पण जी सुदारणा जावपाक जाय ती खंय तरी जाल्ली वचना आनी आयज जे ऑथॉरिटीज आशिल्ले ते बीन तुमकां कितें दिसता की जातले? म्हाका दिसता कितें आसा न्हू, म्हाज्या तरी 2005 जेन्ना हांवें ऑल गोवा प्रायवेट बस ओनर एसोसिएशन स्टार्ट केल्लें आनी जेन्ना जेन्ना आमी हे इन्स्पेक्शन मागताले तेन्ना आमच्या वांगडा जॉयंट इन्स्पेक्शन आरटीओ किंवा कदंबा केन्नाच जावपाक नासलें, केन्नाच जावंक नासलें आयज पर्यंत. हे फर्स्ट टायम म्हाका हिस्ट्रीन म्हटल्यार जाता, हे फर्स्ट टायम आयज इन्स्पेक्शन जालां आमच्या वांगडा आनी जे सजेशन दिल्या पळय ते सगळें आयकून घेतल्या, मान्य जाल्या. मेन म्हणजे कितें मान्य जावपाक जाय तें मान्य जाल्या आनी तेंच्यानी ते आपले हातीन घेवपाचे सगळे निर्देश दिले. कित्याक सगळे ऑफिसर आसले ते बेश्टे काय टायमपास करपाक येवन आसले, एमडी वांगडा सगळे बाकीचे ऑफिसर कोण कोण इन्चार्ज आहा तेंकां तेंच्यांनी हाडलेले. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकर.